Ezekiel chapter 36 verse 26. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले पात्राचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो. प्रोवर्ब chapter 7 verse 1. मुझ्या पुता मुझी उतरां सांबाळ आनी मुझे आदेश मनांत धर. Matthew chapter 6 verse 12. जशे आमचेर सुकलेल्याक आमी बक्षिता तशी आमची पातकां बक्षी. Sirach chapter 28 verse 2. तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तू मागणे करताय तेदना तुझी पातकां बोगसतली. Sirach chapter 28 verse 3. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सरीसपरा लागीं काकूट कशी मागूंक जाय. Sirach chapter 28 verse 4. आपणा सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्या पातकाचे बोगसणे ताच्यान कशें मागूंक जाय. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीजी आसतले. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुझे नांव वर्ते करतलो आनी तू जातलो एक आशीर्वाद. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोइशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Isaiah chapter 59 verse 1. पळया सरीसपराचो हात ताराण करूंक सकना म्हणये तितलो मोठवो न्हय, ताचे कान आयकोंक सकनात म्हणये तितले बरे न्हय. Psalm chapter 51 verse 1. काकूट म्हजी कर देवा, तुझ्या तीर मोगान तुझ्या व्हड दयाळ्यान अपराध मुझे पुसून काढ. Isaiah chapter 1 verse 18. ये या उलोवन पळोवया म्हणटा सरीसपोर, तुमची पातकां तांबडी असल्यारी ती हिमा परी धवी जातली, ती रक्ता वर्णाची असल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सुफोळ जावचे ना, तुका गुन्यांव करता ती हर एक जीब पोटकिरी म्हूण तू रुजू करतली. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या सैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Deuteronomy chapter 1 verse 29. आनी हांवें तुमकां म्हळें, तुमी आकांतून पडनाकात वा तांकां भियेनाकात. Deuteronomy chapter 1 verse 30. सरीसपोर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेता, जशे तो तुमच्या सुदोळ्या मुखार इजिप्तान तुमच्या पक्षेन झुजलो, तशे तो आतांय तुमच्या पक्षेन झुजतलो.